मंदिरात तुझ्या असल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवे केल्या सरुकारा का पाठू कायल्या उतार तुझे ऐकू जिनी आमची बोलू जीवाला तुझ्या वाटू देऊ सासरांची बीज जोडू मंदिरात तुझ्या असल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवे केल्या सरुकारा का पाठू कायल्या तुमचे सोवे आसो क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान आमकां विंचतना ताणें मोगान आमकां पळयलां आनी अशें आमचे थंय देवाच्या राज्या बसत ताणें दिल्लीं देणी आसात आनी ताणें दिल्लें आपोवणें आसा म्हूण समजून तुका आनी म्हाका क्रिस्ती कुटुंबान क्रिस्तांव जावन आनी क्रिस्ताचें आपोवणें स्विकार करूंक देणें दिलां. त्या देखून सान पावलाच्या पयल्या वाचपांत आमकां सांगता, तुमकां मेळिल्ल्या आपोवण्या प्रमाणे तुमी जिणी जियेया म्हणून आनी हाचे पासत देवान दिल्ल्या देण्याचो बऱ्या तरान वापर करून आमी आमकां मेळिल्ल्या देण्या प्रकार समाजीक आमच्या कुटुंबाक तशेंच सर्गींच्या राज्याक देणें जावन दिवंक आमकां आज आपोवणें दिलां. आनी आज इगर्ज माता बागेवंत धर्मदूत मातेव हेचें फेस्त आचरण करता आसतना ताणें देवाचें आपोवणें स्विकार केलें आनी आपणाक आसलें तालेंत बरोवचें. ताच्या मुखांतर शुभ वर्तमान जेजूच्या जिणयेची कथा आनी ताच्या मुखांतर देवाचें योजन कितें गी म्हणून आमकां समजोवंक ताणें शुभ वर्तमान बरयलें. अशेंच आमच्या जिवितांत आमकां दिल्लें देणें कितें गी म्हूण सारकें समजोन कितें आमचें तें आसा तेंचो उपयोग करून बरें जिवीत बांदूंक आनी समाजाक बरें दिवंक आमी आज देवाची कृपा मागया. आमी थोडे फावटी आळसाय केल्या, आमची देणी आसोनी आमी बरें दिवंक प्रयत्न करूंक ना. देखून आतां आमच्या पातकांची दूख धरया आनी मिसाचें बलिदान फावो ते बरें भेटोवच्याक आमची काळजां आयतीं करया. पातकांची दूख धरून सांगता मागया. हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सुद्दां सावकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो
म्हज्या खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळोत करूं आनी आमची पदकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोम्या काकूत सोम्या काकूत महिमा देवाकून सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांचो सारे सर्वेस्पुरा देवा सर्गीच्या राया सर्पवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोम्याची सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूक तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थया देवा आमच्या मोगाळ बापा सुंक वासोलदार माते वाघ जेजूसो धर्मदूत जावं व्हडे काकुळतीन तुवें विसरून काडलोय आपले जिवीत बदलून सगळ्या काळजान ताणें जेजूचो पाटलाव केलो आनी तोंडान लिखणेन आनी रक्तान आपल्या गुरूचें शुभ वर्तमान ताणें परगट केलें तेंच उर्बेन तुज्या पुताची शिकोवन घेवन आनी भोव करून आमच्या जिविताचे नवे सालीन ती परगटूंक भगवंत मातेवचे विनवणेन आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. सांत पावलोन एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, सोम्या खातीर बंदिवान जावन आसलेलो हांव तुमचे लागीं हे परेन प्रार्थितां तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं सदांच लन्वीक भळी आनी सोंसणीक जावन चला एकामेकाचें सोडणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यान एकामेका थंय समाधानान जियेवन हो एकवटो सांबाळूंक प्रयत्न करा. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापला एकच भरवोसो तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात. तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी एकच भवार्थ एकच पवित्र स्नान एकच देव तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप.
सकळा प्रास्तो व्हरतो तो सर्व मुखांत्र वावुरता आनी सोमेस्ता थंय जियेता. तरी पूण आमच्या मदल्या हर एकल्याक क्रिस्तान दिल्ल्या मापान देवाच्या विशिश्ट देण्यांचो वांटो लाभला. ताणें लोकांक देणी दिली. थोड्यांक धर्मदूत जावचें, थोड्यांक प्रवादी जावचें, थोड्यांक सुवार्थेगार जावचें, थोड्यांक सभांचे गवळी आनी शिक्षक जावचें देणें. देवाच्या लोकांक क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचे सेवेक मण्यारपण दिवचो ताचो शेवट. अशें देवाच्या पुता थंय भावार्थ दवरलेल्या वरवीं आनी ताची गूंड जन्माय जोडलेल्या वरवीं आमी क्रिस्ता थंय शेवटी एकवटता. एकवटून जाणटी जाता. जाणटी जावन क्रिस्ताच्या परिपूर्णतेची भरतेक पावता. देवाचें उतर हें. देवाचें उडुपकार. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक आसता. तांचो ताळो प्रितुमे शिकान शिक आसता. अंतरळ देवाची महिमा वर्णिता. मळप ताच्या हाताचो वार परगडता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. तांचो ताळो प्रितुमे शिकान शिक आसता. सपना उतरना. तांच्या ताळयांचो आवाज आयकूंक येना. तरी तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गाजता. तांचो संदेश संवसाराच्या सिंहा पर्यंत पावता. तांचो ताळो प्रितुमे शिकान शिक आसता. तांचो ताळो प्रितुमे शिकान शिक आसता. Alleluia, Alleluia, Alleluia. तुका देवा वाकणता. तूं सर्वेस्पर म्हूण वळखता. धर्मदूतांचो महिमो उंचमो तुका उल्हासता. सर्वेस्परा. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. सामातेवो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. मुखार चलत वेता जेजून सुंका काट्यार बसून आसल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. जेजून ताका म्हळें, ये म्हज्या फाटल्यान. मातेव उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना साबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या शिसा सवें पंक्तीर बसले. हें फरिजावांनी पळयलें आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुंकागारा आनी पातक्या सांगाता खाता जेवता कित्याक? जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्याक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा
पिडेस्ताक वसा आनी ह्या उतराचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय. देवाचे उतर है. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हांगा जमल्ल्या आमकां समेस्तांक देवान आपयलां आनी आमकां आमच्या आमच्या तांके प्रमाणे देवान ताची देणी दिल्या खंडीत जावन. आनी आमचें आपोवणी जावन आसात 80% लायक निंगी चडच म्हणयेत. मागीर थोडीच धर्म भयणी आनी याजाक थोडी जावंक पुरो अवकार. आनी अशें वेगवेगळी आपोवणी इगर्ज मातेंत देवान दिल्यान. आनी त्या देखून आमी ही सर आपोवणी जर आमचेच पासत उपयोग करन बसले हांव तर आनी ताच्या मुखांतर देवाचें योजना आमी समजून हांव तर समाजेंत आमच्या जिवितांत जावं दी या हेरांच्या जिवितांत जावं दी कुटुंबांत जावं दी अभिवृद्धी जायना, वाडावळ जायना. तुमकां एक बरो दाखलो दिवंक हांव आशेतां. ऑक्टोबर 2015 2015 इसवेंत पापा फ्रांसिसान एका कुटुंबाक न्हय एका गोव बायलांक थंयसर सांतीन म्हूण पासारले. झेली गेरीन आनी लुईस मार्टीन म्हणून हांकां. हांच्या जिविता विशयान आमी पळयल्यार दोगांय धर्मीक जावंक आशेतालीं. तो याजाक जावंक आशेतालो आनी झेली एक धर्मीक भयण जावंक आशेताली. पूण तांकां समजलें तांच्या वडिलां मुखांतर तांकां तें आपोवणें ना म्हणून. त्या देखून एक दीस झेली गेरीन मागता, तिची भयण ही एक कॉन्वेंटान सिस्टर जावन आसली, त्या देखून ती मागता म्हज्या भयणी बरी तुजी पोतीन जावंक म्हाका आपोवणें ना, पूण त्या देखून तूं कितें कर म्हाका मस्त भुरग्याची आवय कर आनी हें म्हाका दिल्लें आपोवणें हांवें बऱ्या तरान पाळोवंक म्हाका कुरपा दी म्हूण ती मागता. आनी ती आपलें आपोवणें समजता. आनी अशें लुईस मार्टिनी तशेंच आपणाक आपोवणें याजाक जावंक आपोवणें ना म्हूण समजल्लो खाजरी जिवीत वेंग मारता आनी तोय समजता संपूर्ण तरान. त्या देखून आमकां तें आपोवणें मेळ्ळां आमी स्विकार करता आसतना आमी समजून घे जाय ताचे विशयांत कसल्यो जबाबदारी आमकां आसात आनी कशें हांवें ही जबाबदारी पाळयेत आनी म्हजें कुटुंब हांवें बांदयेत आनी समाजाक एक आदर्श कुटुंब जावन देख दिवयेत आनी क्रिस्ती मौल्यांक म्हज्या कुटुंबा मुखांतर हांवें साक्ष दिवयेत म्हणून. तांचें जिवीत आनी आमचें जिवीत वेगळें म्हूण सांगना हांव. ती त्या काळार जियेली आनी आमी आतां जियेता म्हणून. कुटुंबाक आसचे कश्ट ते दाळाय आसले, आतांय आसले, आतांय आसात. आनी त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो त्या कश्टामध्ये अनवरामध्ये आपणाक मेळिल्लें आपोवणें धैर्यान आनी संपूर्ण भावार्थान तांणी स्विकार केलें आनी ती संपूर्ण प्रमाण जबाबदारी घेवन जियोंक प्रयत्न केले देखून तांकां सांतांनी सांतेन म्हूण पासारलां. आनी त्या देखून आयच्या पयल्या वचपान सांत पावल सांगता देवान दिल्लें आपोवण्याक फावो जाल्ली जिणी जियेया म्हणून पयलेंच. आनी हें कशें जियोवचें थंयसर थोडीं सुत्रां दिल्यांत आयच्या पयल्या वचपान. सदांच ल्हानवीक बोळी आनी सोंसणीक जावन जियोवचें. ल्हानवीक म्हळ्यार खालतें जावचें एकामेका मुखार. आमचें तें मस्त टॅलंट आसोंक पुरो, नवरो चड शिकिल्लो जावंक पुरो, बायल उणी शिकिल्ली जावंक पुरो, पूण दोगांनी सहकार दिना जाल्यार कुटुंब चलना. त्या देखून कोणें चड शिकला ताणें खालतें जावचें. कशें आमचो सोमी देव जावन आसलो जाल्यारय देवाच्या समसंपणाक तो लब्धवंक ना, भागर खालतो जालो आनी ताणें मनशाचें रूप घेतलें. तशें आमी पयलें ल्हानवीक जावचें, खालतें जावचें. कित्याक तें समसंपण
म्हजे आनी तुजे मदें हेजे तर आमी खालती जायचंय. कोण व्हड आसा ताणें ल्हान जावचें, कोण ल्हान आसा ताका एकच फावटी वाडोवंक जायना, व्हड जावंक जायना. त्या देखून कोण व्हड आसा ताणें ल्हान जावचें, खालतें जावचें. आनी बळें म्हळ्यार थंयसर थोडे फावटी चुकी घडटात. नो रिटेलिएशन म्हणटात इंग्लिशान. म्हळ्यार हांवें फारीकपण घेवचें न्ही, बागार रागार रावण आसतना बोगसूचें. त्या देखून तिसरो गूण जावन आसा सोंसणीक म्हळ्यार सदांच बोगसोन दिवचो मनीस, आनी तो देव मात्र. त्या देखून आमी त्या आमच्या बापा बरी जावंक आमकां आपोवणें पयल्यान पयलें. आमचें घर, आमचें कुटुंब त्या दाळा मात्र त्या एकवटांत सोम्यान दिल्ल्या त्या एकवटांत रावोंक जाता. दुसऱ्यान थंयसर एकामेकाचें सोडून मोगान सुदारसून व्हरचें. खंयच्या कुटुंबांत सोडून जायना. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव थंयसर एक जागळूर म्हणल्या जाग्यार आसतना एका मास्टराच्या घरा गेलो. सांजेचो वेळ तो, बायल बकरी भाजून आसली एक 7 वरां जाल्यान. आनी बकरी भाजून आसतना आमी बस सारतान देंवून सुमार एक 5 किलोमिटर चल्ले ताच्या घराक. अशें थंय पावल्या उपरांत म्हाका वाडलें तांणी, म्हाका बकरी दिली आनी मास्टराच्या प्लेटीन ती बकरी आसली. बकरी सगळी करपल्ली आनी बायल थंयच्यान ताचेडे नन्नु क्षमिसी ಇವತ್ತು ತಪ್ಪಾಯಿತು म्हणून कन्नडान सांगता. आनी अशें सांगतना हांवें चिंतलें कालें जालें काय म्हणून. मागीर पळयतना सगळी बकरी करपल्ली, काळी काळी जाल्ली. ताणें बरें करून केली, ओगेत रावलो. हांवें मागीर विचारलें, तुवें ओगेत रावन बकरी केली सायबा, तुका कांय भोगोवं ना गे म्हणून. तो म्हणलो, सगळो दीस म्हज्या किसड ती कश्टल्या तोटांत जागो. हांव मास्टर, हांव थंयसर काम करतां. सगळ्या दीस तिणें गाद्यान काम केलां आज, आनी काम केल्या उपरांत येवन म्हजे पासून बकरी भाजल्या. सूख कोण ताण घडना. हांवें तर सुदारसून व्हरना जाल्यार म्हजें कुटुंब कशें चलचें म्हणलो. म्हाका दोळ्यान दुकां येतात. ही सत गजाल. अशें मोगाच्या भयणो, तो एक खालतो मनीस जाल्ल्यान ताणें सूख सुदारसूंक मोन केलें, घट्ट केलें. म्हजें कुटुंब बांदूंक घट्ट मोन केलें. पूण आमच्या घरांनी थोडे फावटी मीठ उणें जाल्यार, थोडी चायाक साकर उणी जाल्यार, या सुकीन इल्लेशें तिखसें जालां जाल्यार आमी दुरसतांव, पुरपुरतांव. अशें घर चलना मोगाच्या भाव भयणीनो. त्या देखून सांव पावल तेदळाच सांगता, सूख ही घडतना सोडून जाता, सगळ्यांच्या घरान जाता, सुदारसून व्हरया म्हणून सांगता. सुदारसून व्हरना तर मोग आसना. आमी रागार रावून सांगात आसांव जाल्यार कोणात आसले बरी मोगाच्या भाव भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार सदांय म्हाका केंटसो मनीस, केंटची बायल म्हज्या मुखार आसा, म्हाका एस्केप जावंकी जायना. त्या देखून हांव कितें म्हणटा इंग्लिशान मिजेरी म्हणटात, त्या कोणात जी येता. आनी आय इम्पोज मिजेरी ऑन अदर्स. कित्याक म्हाका तेंच जालां. त्या देखून सांव पावल सांगता तिसऱ्यान, पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मेळिल्ल्या एकवट सांबाळा म्हणून. पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मेळिल्लो एकवट तो काजारी जिवीत असो देवाच्या बेसावान. त्या देखून थंयसर हेजाक म्हणटा, जें देवान जोडी केलां तें मनशान मोडिनाये म्हणून. त्या देखून ते पवित्र आत्म्या मुखांतर मेळिल्लो तो एकवट तांणी सांबाळ्ळो आनी आमी सांबाळूंक आसा. आनी अशें सांबाळ्ळे वरवीं समाधान येता, कुटुंबांत शांती येता, कुटुंबांत बरेंपण येता, आनी कुटुंब बरें फुलता, वाडटा, आनी भुरगीं बऱ्या समाधानान आसतात आनी वांटेली जातात कुटुंबांत बऱ्या रितीन. आनी तें हें कशें संपूर्ण करचें. थंयसर सांव पावलो दुसऱ्यान सांगता 7:16 एफेसकारांक बरयल्लो बूक अध्याय 4, बऱ्या तरान आमकां दिल्ली देणी वापरा म्हणून. त्या देखून देणी एकच लेख नात. थोड्यांक धर्मदुतांचें देणें, थोड्यांक गूण करचें देणें, वेगळी वेगळी देणी. तशेंच आमच्या कुटुंबांत देणी एकच लेख नात. पूण आमी कितें करता, भुरग्यान इंजिनियरच जायचे, भुरग्यान डॉक्टरच जायचे, भुरग्यान प्रोफेसरच जायचे. हट्ट धरता हांव, केदाळ हट्ट धरता हांव, लट्ट करून आमी मोडता हांव भुरग्यांक, आवय बापायक, सगळ्यांक. आनी कुटुंबान समाधान ना. कित्याक मोडलां न्ही. मोडल्या उपरांत तोंटे म्हणून तूं जियोवचें जायना. आनी त्या देखून मोगाच्या भयणो, आमी मोडचें न्हय, आमी बांदचें. त्या देखून एकवट गरजेचो. त्या देखून हो एकवट बांदूंक आमकां आसली देणी कितें म्हूण समजून घेवची, आनी त्याच प्रमाणे ती वाडोवंक ताका प्रोत्साहन दिवचें.
आनी झेली मेरीन आनी झेली गेरीन आनी लुईस मार्टिनाचे तेंच आसले एक बरो गूण म्हळ्यार लुईस मार्टिन फामाद वॉच मेकर जावन आसलो, वॉच करच्यांत तो प्रवीण जावन आसलो आनी तशेंच ती लेस करच्यान. आनी अशें तो कितें करतलो पळया, आपल्या बायलेक दुसरें कितें करूंक जायना, भुरगीं आसात घरा सांबाळचें देखून ती घराच लेस करतले देखून आपणाच्या वाचाच्या आंगडी तो दवरतलो आनी आपल्या बायलेक सपोर्ट दितलो. आनी अशें कुटुंबांत बरें जावंक एकामेकाच्या अभिवृद्धीक दोगांय वावुरतालीं. आनी त्या देखून बायबलांत बरयलां, एका बऱ्या स्त्रियेचो पोरमोळ खंय सिटीच्या गेटी मुसर पावता खंय. द फ्रॅग्रन्स ऑफ द गूड वुमन, गूड वायफ रिचस टू द सिटी गेट्स. तें वायफूत म्हूण सांगचें म्हणना, बऱ्या दादल्याचें तेंच. एक बरो दादलो आसा, कुटुंब बरें सांबाळटा तर ताचो स्वाद पोरमोळ भायरी परजळटा आनी सांगतात कितलें बरें कुटुंब तें म्हणून. वय मोगाच्या भाव भयणो, त्या देखून आमकां दिल्ली देणी तें कितें म्हणून पळोवया आनी आमी अभिवृद्धी करया. आनी ती अभिवृद्धी डेव्हलपमेंट जाता आसतना आपापी म्हज्या शेजाऱ्याकी बरेंपण जाता आनी सगळ्यांक बरेंपण जाता. एक दाखलो पळयल्यार आमचे थंय आसा, मोबायल आसा न्ही, पयले व्हडली व्हडली मोबायल आसली, ताच्या की पयले फोनां आसलीं. आमकां फोन घरा आयल्यार मात्र आमी आसल्यार फोनाच्या लागीं मात्र आमकां जातालें. पूण इन्वेन्शन वाडलें, अभिवृद्धी जाली, मोबायलां आयलीं. आतां आमच्या हातांत आमी आसले कडेच आमकां मनशाक पळोवंक जाता, मुखार आसले बरी आनी उलोवंक जाता. पळय अभिवृद्धी जाल्या. जर तो अभिवृद्धी करचो मनीस, इन्वेन्शन करचो मनीस ओगेत बसुल्लो तर इतलें पुरो म्हणून ना. त्या देखून वी शूड बिकम इंडस्ट्रियस म्हणटात इंग्लिशान. आमी दिसान दीस आमी आनी कितें अभिवृद्धी करयेत म्हज्या जिवितांत, आळशी जावचें न्हय. त्या देखून मातेवाक देवान आपयता आसतना ताचे थंय पळयल्लो गूण जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार मातेव सुंकाकार जावन आसल्यान रोमाकारांचे आडळ्ळे ते इस्रायलान चलताले देखून सुंक कोणा पासत वसुली करतालो, रोमाकारां पासत. त्या देखून संवसारान ताका खेळटाले आनी थंयसर ताका समाधान नातलें. हर एकल्याचें आयकचें. टॅक्स काण घेतना आमी पुरपुरता, वय हांव मासले काण घेवंक बंदरा घेतना 10 रुपये काण घेतना कित्याक काण येताय म्हणून आमी म्हणटा. वय मोगाच्या भाव भयणो, अशें एका टॅक्स कलेक्टराक या सुंकाकाराक थंयसर मान नातलो आनी ताका खेळटले मात्र न्ही, तांच्या भुरग्यां लागीं कोणी काजर जावंक आयकनातले, कित्याक वो रोमाकारांक सपोर्ट करता म्हणून. त्या देखून असल्या परिस्थितींत आसतनाय तो ओगेत बसोवना. सोडून सोडया काम, कितलें प्रेशर, कितलें टेन्शन, सोडूं ना. बगार तो मेहनत करणं, आपणाच्या जिविताक कितें जाय तें घडोवन आसलो. वय पातकी म्हणून मानताले. त्या देखून जेजू ताकाच भेटोवंक येता, ताकाच आपयता. ताणें ताका पळयलें, आचे ते वो बरो गूण आसा म्हणून. त्या देखून थंयसर सांगतात, माते उठलो आनी ताका पाटलाव करतना ताणें बाकीचें सगळें सांडलें खंय, पेण्ण घाण्यान गेलो खंय तो. ताका आसलें तालेंत, पेण्ण म्हळ्यार ताका आसलें तालेंत. आनी तें तालेंत घेवन गेलो आनी हांवें कशें जेजूची शुभ वार्ता परगट येत म्हणून ताणें चिंतलें. आनी जेजूची काणी, जेजूच्या जिवितांत जाल्ली घटना आनी ताणें उलयल्लें उतर ताणें बुकांत बरयलें. आनी अशें आमकां जेजूची शुभ वर्तमान ताणें दिलें. वय मोगाच्या भयणो, ल्हानशें म्हटल्यार आमच्यान कितें करूंक जाता तें आमी करूंक प्रयत्न करया. आनी अशें आमच्या जिवितांत आनी हेरांच्या जिवितांत अभिवृद्धी जातली आनी बरेंपण येतलें. तेंच आमकां सोमेस्तांक देवाची कृपा आनी बोळ मेळो. आमचें तें आसलें देवाचें देणें आनी तशेंच टॅलंटां बऱ्या तरेन वापरून ताच्या मुखार इगर्ज माता तशेंच देवाचें राज्य बांदूंक कृपा आनी बोळ आमी ह्या मिसाच्या बलिदानान मागया. आमेन. डोकुवांसो वाईंदाकासो तुझ्या भुरग्यांनी मुखान भेटोसो गीत याळ बापा गी मोगान आमकां जिविते तुका सुखा दुखा
बापा तुझ्या पुतान आपणाक बली भेटून दिलो कालवारीच्या दोंगरार कुर्सार मोरूंक तयार जालो मोगाने केलो मोगा जालो मोगाची विजयेच्या उलोटिलो मोगाने केलो मोगा जालो मोगाची विजयेच्या उलोटिलो. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. मोगाळ बापा बागेवन मातेवान आपलें जिवीत आनी सगळें आपले गूण उदार काळजान जेजूचे सेवेन करशिले तशेंच उमेदीन आमचें जिवीत आनी तुवें आमकां दिल्ले गूण शुभ वर्तमान परगटचे खातीर उपयोग करूंक आमी अत्रेकतां. ह्या मानान आमी ती आतां जेजूच्या बलिदानान तुका ओपून दिता. आमचें समर्पण मानून घे म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सर काळी आनी सर उतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुज्या विश्वासी देवदूतांक आनी महादेवदूतांक वखाणतना आमच्या सासणीक गवळ्या तुजो हिंड तूं केदींच सांडिनाय पूण बागेवन धर्मदूतां वरवीं निरंतरी तूं राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्यान तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबरा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dălparan susurvit portu. Sărcanii somsa, burla tucea voi bavan, un sărchin tu ca cei, un sărchin tu ca cei. सर्वेस्पुराची नावी येतात काचेच सर्गी तुका चैच सर्गी तुका चैच. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta good परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आम्ही संभ्रमता, तुझे पूर्ण जीवन पूर्ण आम्ही परगटता. तुझ्या येण्याक आम्ही अत्रेता, तुझ्या येण्याक आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा आनी पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकीय वर्गा बरोबर तिका प्रितीमगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यान तिथे आमच्या भाव मणीचो काकोट कर. तांकां आनी तुजे इश्ट कधी मेल्ल्या समेस्तांक तुजें फजळीत म्हाका मोठ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आमकां आमच्या देवाचे माये सांगाती भगवान जुजे तुजो पती, भगवान धर्मदोत, भगवान मॅथ्यू आनी सर कडेन तुका मागवल्यान सगळ्या भक्तां बरोबर सत्संच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमचे ते सदांच देवाचे राज्य येवं दी म्हणून मागून जेजून शिकयलेले मागणे आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशें नत्रेतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्यार सोटी पुतवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सोम्या पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसो. तुमच्या सोव्या आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
पळया जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयलेली आमी सर्व सुभागी सुमयातीन जगतरींची म्हाका फोना पूण तुज्या उतरान म्हाका आयकूंक मेळटा. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. Muciciye tato Kidis buki suna Makasutmo tato Kidis tani suna Jisu tuja Putra prakar Ciumच्या काशिता आमची आत्मे तानिया आमची आत्मे बुकिया जिसू तुका सिंच्या काळसा उडत्रिका राखूनासा प्रार्थया सर्गींच्या बापा बागेवन मातेवान संतोष बरीत काळजान सोडवणदाराक आपल्या घरा जेवणाक आपोवन सन्मान केलो. बऱ्या मनशांक न्हय बगार पातक्यांक आपोवंक आयिल्ल्या तुज्या पुताच्या कोडे रक्ताच्या जेवणांत आमी गटाय जोडून काळजाचे व्हडे उर्बेन आनी संतोषान शुभ वर्तमानाचे शिकोवण प्रमाणे आमी जियोंक पावो. आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवे. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बापू आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपल्या आशिर्वाद घालूं. वसोने याद क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वोर उपकार दय करून बसा. भोवन निबडीनो तुमकां सुमेस्तांक आमी एक अपुरबायची सकाळ मागता. गुड मॉर्निंग. ह्या हप्त्यांतली लितुर्जी अशी आसा. सप्टेंबराच्या 20 आनी 3 तारखेर सोनवारा सांपाद्रे पियो हाचें स्मरण आनी सप्टेंबराच्या 20 आनी 7 तारखेर येवच्या बुधवारा सा विन्सेंट दे पॉल हाचें स्मरण आमी आचरण करता.
गांठी दुखू हाडां जरची आनी हेर हाडांक संबंदीत पिडे विशीं आनी ताच्या चिकित्से विशीं एक मेडिकल कॅम्प आज 11:30 वरार बाळूक जेजूच्या सभास्थलान मांडून हाडला. फादर मुल्लर मेडिकल कॉलेजीचे दाक्तेर हें शिबीर चलोवन व्हरतात. गरजेवंतांनी ह्या शिबिराचो फायदो जोडचो. ऑक्टोबराची 23 तावन 25 तारीखे म्हणसर 23rd to 25th 3 दिसांची कॅरिझमॅटीक रितीर हांगासर मांडून हाडल्या. ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी कर्मेलीत याजक ही रितीर चलोवन व्हरतात. ओएसिस 2023 नांवाखाल चलची ही रितीर सांपावलोन रोमागरांक बरयलेल्या पत्राचेर मांडून हाडल्या. जेरार्लितीन ऑक्टोबराची 20 आनी 3 तारीख वाहनां बेंजार करचो दीस. त्या दीस रेतीर आसा देखून ताच्या पयलींच्या दिसा म्हणजे आयतारा दिसा आमी हांगासर वाहनां बेंजार करतले. ऑक्टोबराची 2 तारीख भारतीय पवित्र सभा राष्ट्रीय विनोवणे दीस म्हणून संभ्रमता. आख्ख्या भारत देशाच्या गरजा आनी हेर तेसवां पसोवतो मागचोच ह्या दिसाचो शेवट. ह्या दिशेन कॅथोलीक कॅरिझमॅटीक नवीकरण सेवेचो एकतार हांगासर सकाळीं 8:30 तावन संजेच्या 5 वरां पर्यंत कॅरिझमॅटीक मागण्या विधी मांडून हाडता. मनदीक बाब जॉर्ज करमवेल्लील आनी पंगड ही मागण्या विधी चलोवन व्हरता. रेजेचो दीस जाल्ल्यान तुमी ह्या विनोवणे मागण्या जमतीन भाग घेवचे म्हूण आमी विनंती करता. मंगळुरांत कैद्यांच्या सेवेचे मिसांव म्हणजे प्रिझन मिनिस्ट्री इंडिया 1999 इसवेंत सप्टेंबराच्या 20 आनी 7 तारखेर कर्मेलितांच्या मुखेलपणाखाल सुरवातलें. ह्या वर्सा ह्या सेवेक रुप्याळ्या जुबलेवाचो सुवाळो. ह्या रुप्याळ्या वर्साची सुरवात येवच्या ब्रेस्तारा 10:30 मिसा वेळार जातली. अदीक मनदीक दोतोर लुईस पौल सोजो मंगळूर दिएसीसचे निवृत्त गवळी बाप ह्या मिसाचे प्रधान याजक जावन जुबलेवाच्या वर्साचें उक्तावण करतले. तुमकां सुमेस्तांक ह्या बागी सुवाळ्याक मोगाचें आपोवणें. आज आमी मातेवाचें फेस्त आचरण करता. ह्या पुणशेतांत मातेव आसा गे आसा. मातेव म्हळ्यार तुमचे मदलो मातेव न्ही. ह्या पुणशेतांत काही म्हणी मातेव आसा गे. वयर पळया गे. तुमकां थंयसर 4-5 वो ते रिंगा टायपार दिसतात न्ही गे. ती कलेर तातूंत कोण आसा कोता गे वळखा गे. या तांतू आसात सोग वांजेलिस्त. ते फाटल्यान तुमी पळयलें जाल्यार जेजू आसा आनी उपरांत हे सोग वांजेलिस्त. तांचो संकेत असो आसा पाकट्यांचें सिंह सा मार्काचो संकेत खंय आसा थंय आसा. ताचे उपरांत मातेवाचो संकेत मोनीस खंय आसा हांगा आसा. सो मातेव हांगा आसा बाळूक जेजू सरशी. आनी उपरांत पाकट्याचें वासरू वा पाडो लुकाचो संकेत खंयसर आसा थंय आसा त्या बागला कडेन. आनी उबोंक तयार असो गीद जुवांचो संकेत हांगासर आसा. सो सोग वांजेलिस्त तशें जिवन जेजू थंयसर ह्या पुणशेतांत आसा. तुमकां सुमेस्तांक ह्या फेस्ताचे सुभाशय आनी मिसाचें बलिदान भेटयल्या मनदीक बाब जॉन पिंटो हांकां देव बरें करूं म्हणटा हांव. आतां नवेना खातीर देंबी घालया. प्रागाच्या बाळका जेजूचें नवेन. मनशांच्या भुरग्या सांगाता रावचो म्हजो संतोश म्हणटा समी. जेजू मनशांचो इश्ट जावन जियेलो. सर तरांच्या गरजांनी तो मनशाक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वयज म्हणलें नांव ताका फोव जालें. नेणारे आमकां शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता. प्रागाचो जेजू बाळक म्हणटा कितले चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमची सर मागणी आनी तेसावां बाळका जेजू मुखार उबारया. मागया आमी आमच्या कुटुंबा पासत
विशेष जावन दादल्याने आपल्या सांगातींनी पासत आनी बायलांनी आपल्या न्हवऱ्यां पासत मागचें, भुरग्यां पासत मागचें. मागीर आमी काम नासतना वळवळच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत कामा खातीर इंटरव्यू दिवन हेच्या सर युवकां पासत आमी मागया. आमच्या भुरग्यां पासत मागया बरी तरानशी शिकोवन आपलो फुडार तांणी बांदच्याक. पिड्या शिड्यान वळवळच्या आमच्या भाव भयणी पासत कुटुंबांत आसलेल्या मालगड्यां पासत आमी मागया. कोणाक भुरग्यांचें देणें फावो जावना तांचे पासत आमी मागया. तांकां बेगीनच भुरग्याचें देणें फावो जावं दी, तांचें कुटुंब वाडोवन दी म्हणून आमी मागया. आज आमचे दियोकोन बाप ओरल एग्जाम, फायनल एग्जाम तांची दितेत आसात. तांकां तांणी वाचल्लें बऱ्या तरान सांगोवंक, सुटाळ तरान तांची एग्जाम दिवंक कृपा मेळो म्हूण मागया. आमच्या सर वैयक्तीक तेसावां जेजू बाळका म्हाका उबारन आमी आतां सांगाता मागया. ए भाग्यवान जेजू बाळका, तुजी सर पदवी अजा पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावून दिवंक उखल्लो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सक्रांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पळय जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका, पूण वायट आमकां निवार. आनी देवाचो पोत मनीस जालो. आनी आमचे मदींची येलो. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे संगात आश्रया भितर तूं सदैव आनी सदैवी पळ तुज्या कुशीचें जेजो. भगवंती मरिये देवाची माया मोप्यां खातीर नवी करता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी देवाचो पोत मनीस जालो. आमचे मदींची येलो. आनी देवाचो पोत मनीस जालो. आमचे मदींची येलो. आनी देवाचो पोत मनीस जालो. आनी आमचे मदींची येलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. तुसादी तुसात आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. तुसादी तुसात आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. तुसादी तुसात आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. जेजू बाळकाक मागणे सांगाता. ए अजापांच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुळतीची दिश्ट घाल म्हण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता. तुजे इतले बिरमोतीन भरलेले मोवाळ काळीज आमची मागणी स्वीकारसूं दी आनी इतल्या अत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्या सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका मुखांत्र आमकां देवान फोवो केल्ल्या सर देण्या पासत आमी देवाक अर्गां दिवया. साबार जाणांनी तांकां विविध रितींनी कुमोक मेळ्ळ्या देखून जेजूक अर्गां दिल्यान. विशेष जावन थोड्यांनी आपल्या प्रॉपर्टीचे समस्या परिहार जाल्यात देखून देवाक अर्गां दिल्यान. थोड्यांक जॉब मेळ्ळा देखून तांणी अर्गां दिल्यान. अशें आमकांय देवान दिल्ल्या सर देण्या पासत आमी अर्गां दिवया. तसो उपकार बावडया आनी सांगाता मागया. ए बो उदार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमचे अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेनी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजापांच्या इमाची मरी पात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर क्रिस्त हांव तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजे कळनातली दैवीक मजत चडून दीत. स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. आशिर्वाद.
स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवें जियेता आनी राज करता ससनाच्या ससनाक. आज पिडेस्तां पासत मागणें आसा. सगळ्यांनी पिडेस्तांनी मुखार येवचें. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू सुमेस्तांक पिडा शिडा आशिल्ल्यांक गूण करीत गेलो आनी ताणें ताच्या उतरां वरवीं ताणें थोड्यांक आपण अशें सुमेस्तांची पिडा गूण करन दैवीक वयज म्हणलें नांव ताका फावो जालां. त्या देखून ताचेर विश्वास दवरून आतां आमी मागया. तुमची जबाब जावं दी. तुज्या लागीं मागता आयक आमकां. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. कणवळ्या बापा सर पिडेस्त भाव भयणीच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घालन तांकां संपूर्ण भलायकी सवकासाय आनी तृप्ती लाभय म्हूण मागता. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. मोगाळा बापा ह्या भाव भयणीच्या दुखान भागीदार जावन तांकां आदार दिवच्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांक तुज्या मोगान आनी समाधानान बर म्हूण आमी मागता. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. काकुळदारा बापा विविध पिडे अणवरांनी अक्लास आनी आकांतांनी आपले दीस सरच्या निराधाऱ्यांक निर्गतिकांक आनी एकसुऱ्या पिडेस्तांचेर तुजे दयेचो उजवाड फंकाय म्हूण आमी मागता. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. दयाळा बापा आस्पत्र्यांनी आनी प्रायवंतांच्या घरांनी आसच्या पिडेस्त भाव भयणींक बरी भलायकी फावो कर. तांची सेवा करच्या दाक्तेरांक नर्सांक तशेंच सहायकांक तांच्या सेवेंत सोंसणीकाय आनी ददोसकाय लाभय म्हूण आमी मागता. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आमच्यो ह्यो सर विनवण्यो आमी जेजू मुखार उबारून सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां तळ्यांत पडोवं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आशिर्वाद. सर्वेस्परा बापा आगणीत काकुळदार आनी दयाळ तूं तुज्या वर्त्या मोगाची निशाणी जावन आसच्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या सर्गींच्या राज्याची बरी खबर परगट केली आनी पिडे अणवरांनी वळवळतल्यांक परिहार दिलो. ह्या तुज्या उपकाराची प्रत्युपकारे जिनी आमच्या पिडेस्त भाव भयणी थंय मुखारून वचोन दी. तुजेर तांकां आसा तो भावार्थ तांचे थंय कडपा बरी तीर जावं दी. होस भावार्थ जावं दी तांकां आपल्या पिडे अणवरांतली बाछावी. तुजे आपारिमेत दयेन दयेक लालेवच्या आमच्या पिडेस्त भाव भयणींक तुजी जाप जावं दी. तांचे भलायकेचें देणे दी तांकां तुजो आदार. संगी बरी भलायकी आनी कश्टान सोंसणीकाय क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिपात तुज्या लागीं आमी मागता. आमेन. नमन जेजू बाळका सर्गींच्या तारुका उगळी गायता वायच्या दिसा. मुनशांच्या पुसणारा आमच्या सांबाळणारा भलायकेच्या दातारा. मुनशा बाळ जावं तूं जल्मोन आयलो पातका उपरांतले आमकां वयर काडले. ल्हानवी कायेंची येलोय दुबळ्या थंय उदार जालोय जैताचो मोकूट सोडलो. नामान जेजू बाळका सर्गींच्या तारुका उगळी गायता वायच्या दिसा. मुनशांच्या पुसणारा आमच्या सांबाळणारा भलायकेच्या दातारा. मुगाळ पुत्रा सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वाद दी आमकां. घेवन कुर्साचे कुरळण्यावर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र